नमस्कार, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक म्हजे बरोबर आसात सांखळी मतदारसंघाचे आमचे गटाध्यक्ष मंगलदास नायक आनी आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट येवपाचो आसा। इश्टानो, आयज ह्या पत्रकार परिशदेचो विशय जावन आसा आमची माय म्हादय। काँग्रेस पार्टीन सातत्यान म्हादयचो विशय हो खूब वर्सां जाली लावन धरला आनी म्हादयेक लागून खुबशीं आंदोलनां आमी केल्या, गोंयांत केल्या, गोंया भायरूय केल्या। आनी म्हादयेक लागून आमचे कार्यकर्ते, ऑफीस बेरर हे अरेस्ट सुद्दां जाल्या। आमची म्हादय ही खऱ्या अर्थान जर आमची माय, आमची आवय, जीवनदायिनी जाल्यार तिच्या खातीर आमी झेलीन सुद्दां वचपाक तयार आसा हें आमी सिद्ध केल्लें आसा। पूण आयज जालां अशें की ज्या गोंयांत जें सरकार आसा, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, हे सरकाराक गोंयचें, गोंयच्या फुडाराचें, आमची म्हादय जी आमची जीवनदायिनी आसा तिचें कांयच पडलेलें ना। तर फाटल्या कांय दिसांनी, कांय दिसाळ्यांनी, न्यूज पेपरांनी म्हादय विशयाचेर वेगवेगळ्यो खबरो आनी अभ्यासपूर्ण खबऱ्यो, बातम्यो, न्यूज, ह्यो अभ्यासपूर्ण न्यूज ह्यो दिसाळ्यांनी छापून येयल्ल्यो आसा। आनी जेन्ना ह्या दिसाळ्यांनी, ह्या न्यूज पेपरांनी, रिपोर्टरांनी आमचो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकां जेन्ना प्रस्न केले, तेन्ना सुभाष शिरोडकराचे प्रस्न उत्तरां वेगवेगळीं। आपणांक ह्या विशयाची अवेरनस जाणवी काय ना, आमकां पुराय विश्वास आसा की केंद्र सरकार मान्यताय दिवचें ना, कसलेंच परमिशन दिवचें ना। सुप्रीम कोर्टान आपणाची आमची जी बाजू आसा ती घट आसा, स्ट्रोंग आसा। आनी अशेंय उतर दिलां की जर चलता जाल्यार आमचें इन्स्पेक्शनां थंय सातत्यान जाता, आनी जायना जाल्यार आतां आपूण तेंकां वचून करूंक लायतलो। म्हणजे एक सगळीं वेग उत्तरां, कांयच ठोस अशें कांय ना की आमकां खबर आसा आमी करतले, आमी अशें करतले, आमी दिवचें ना, कांयच ना। जी खंबीरपणां आसुपाक जाय, जी दूरदृश्टी आसपाक जाय गोंय वाटोवपा खातीर, गोंयची म्हादय साल्वार करच्या खातीर जे दूरदृश्टी, जो निर्णय आसपाक जाय तो आमकां खंयच दिश्टी पडना। आयज ह्या सरकारची जी प्रायोरिटी आसा ती प्रायोरिटी खंय तरी शेणली आसा। प्रायोरिटी आसपाक जाय, सगळ्यांत पयली प्रायोरिटी आसपाक जाय गोंय, गोंयकारपण, आमचें गोंयची जमीन, गोंयची म्हादय। पूण आयज ह्या सरकारची जी प्रायोरिटी, प्राथमिकता जी आसा ती जमीन होलसेलीन विकपाची, जमिनीचें कन्वर्शन करपाचें, डोंगर कापणी, भ्रश्टाचार, जॉब विकपाचे, ह्यो आयज ह्या सरकारच्यो प्रायोरिटीज जाल्ल्यो आसा। सो आमी ह्या सरकाराचो निशेध करता की ज्या विशया कडेन गंभीरतायेन, धिटायेन जो प्रश्न सुटावो करपाक जे एक दूरदृश्टी आसपाक जाय, जो विचार आसपाक जाय, तो विचार ह्या सरकारा कडेन ना। हें सरकार भिजोड जावन आसा, हें सरकार भित्रें जावन आसा, हें सरकार पांयपुटें जावन आसा, हें सरकार बेजबाबदार जावन आसा। आनी हें सरकार डॉ प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाला चलपी भारतीय जनता सरकार हें कोणो नासलेलें हें सरकार जावन आसा। नेर्से गांव जे खानापूर हांगा लागसर आसा थंयसर आतां काम चालू आसा, हे दिसाळ्यांनी हांगा छापून येयल्ले आसा। जें उदकाचें डायवर्शन चालू करपाक थंय पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा, ताका कसली मान्यताय ना, ताका कसली परमिशनां ना। आनी खास करून वन्यजीव मंडळाची मान्यताय जी लागता ती सुद्दां ह्या कामाक ना, पूण काम थंय चालू जालां हें ह्या रिपोर्टांतल्यान, दिसाळ्यांतल्यान जो अभ्यासपूर्ण रिपोर्टरांनी थंयसर वचून जावं, तांकां जी जाणविकाय मेळ्ळ्या तेच्या आदारे हांगा तेंच्यांनी मांडलेले आसा। आनी आमकां खंत दिसता की आमच्या गोंय सरकाराची जर ही दृश्टी आसली की तेंकां कसलोच म्हत्व ह्या विशयाचें दिसना, जाल्यार आमकां गोंयच्या भवितव्याची, गोंयच्या म्हादयचो आमकां हुस्को जाता। आनी ताकाच लागून ह्या सरकाराक जागोवपा खातीर, कांय प्रस्न करच्या खातीर आमी आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां प्रस्न करता, गोंयकारांकूय आमी कळोवणी ही दिवंक सोदता। जेन्ना हांगा काम चलता
कर्नाटका निरावरी निगम लिमिटेड हाचा वरवीं ये काम हंगा नेरसे विलेजीन ये काम चलता पण सरकाराक हेची कांयच खबर ना अशें स्वता मंत्री सांगता. मंत्री सांगता की आमी वेळा वेळार तेचें इन्स्पेक्शन आमचें चालू आसा पण आमी आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या सरकाराक आनी गोंयच्या जनतेक गोंयच्या प्रजेक सांगूंक सोदता की 2023 एप्रील हेच्या नंतर गोंय सरकारान म्हादयचें डायवर्सनाचें कसलेंच इन्स्पेक्शन आयज पासून करूंक ना. जर हांव जें उलयतां तें खोटें जर दिसता जाल्यार हांव आव्हान करतां गोंयचो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकां की तेंच्यांनी पुराव्या सकट हांव चूक आसा हें तेंच्यांनी सिद्ध करचें. जें तेंचें इन्स्पेक्शनाचे रिपोर्ट आसा ते रिपोर्ट गोंयच्या जनते मुखार तेंच्यांनी मांडचे. गोंय सरकार एप्रील 2023 नंतर म्हादय खोऱ्यांत कसलेंच इन्स्पेक्शन हेंच्यांनी करूंक ना. आमी परतून एकदां सांगता जर हेंच्यांनी केलां अशें दिसता आनी हांव फट उलयतां जाल्यार तेंच्यांनी सगळे पुरावे हे गोंयच्या जनते मुखार मांडचे. सरकार विधानसभेन जी उत्तरां दिता ती उत्तरां जबाबदारीन दिवपाक जाय. ह्या विशयाचेर जितलीं इन्स्पेक्शनां जाल्यां त्या इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट अहवाल हो आमचे कडेन आसा. जर सरकार फट उलयत जाल्यार हो आमी तेंकां दाखयतले तेंची फट ही आमी उक्ताडार हाडटले. केन्ना इन्स्पेक्शन जालां इन्स्पेक्शनाक कोण कोण अधिकारी गेल्ले आनी इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट कितें सगळे हांगा आमी तुमी रिपोर्ट दिला काय लिपोवन दवरला कितें ह्या रिपोर्टाचे स्टेटस आसा ते तुमकां आमी दाखोवन दिवपी. LAQ ऑगस्टान 2023 ह्या गोंयच्या विधानसभेन जे 4 एप्रील 2023 तपासणी अहवालाच्या आधारे एक ह्या सरकारान अशें सांगले की आमी 4 एप्रील ते 7 एप्रील आमी तपासणी केल्ली. ह्या अहवालाच्या आधारे कसलेंच बांदकाम करिनात अशें उत्तर गोंयचो WRD मिनिस्टर हेणी विधानसभेन उत्तर दिल्लें. तुमी जेन्ना इन्स्पेक्शनूच करूंक ना एप्रील 2023 तुमी कसलेंच इन्स्पेक्शन करूंक ना जाल्यार तुमी खंयच्या आदाराचेर अशें सांगूंक शकतात की ह्या वाठारांत हांगा म्हादय खोऱ्यांत कसलेंच बांदकाम करिना अशें उत्तर तुमी StarLAQ म्हणजे विधानसभेच्या प्रश्नांक उत्तर तुमी कशें दिवंक सोदतात हें आमकां अजाप जाता. एप्रील 2023 नंतर तुमी कसलीच पळोवणी करिनात आनी ऑगस्ट म्हयन्यांत तुमी सांगतात की हांगा कांयच बांदकाम जायना ही फट तुमी गोंयच्या जनते मुखार विधानसभेन अशी कशी तुमी मारूंक शकता हें आमकां अजाप दिसता. हुंय तेचो पुरावो जावन आसा. आनी एक StarLAQ मार्च 2023 सरकारान एका तारांकीत प्रश्नांक उत्तर दिता आसतना सांगलेले की कळसां आनी भांडुरा प्रकल्प स्थळांक प्रत्यक्ष पळोवणी करप शक्य जायना कारण कर्नाटक असल्या पळोवणीच्या वेळार आडकाठी हाडटा त्रास करता आनी हे सरकार भियोन थंय इन्स्पेक्शनाक सुद्दां वचना आनी ताकाच लागून आमी म्हटलां की हें सरकार भिजूड जावन आसा भियेडकें जावन आसलेलें हें कळोवन आसलेलें सरकार जावन आसा. एके पळोवणे वेळार कर्नाटक पुलिसांनी गोंयच्या अधिकाऱ्यांक ताब्यांत घेतलेले अशें मंत्र्यान ह्या सरकारान मान्य केल्लें आसा. हाच्या वयल्यान सिद्ध जाता की गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें कळोवन आसलेलें इंजीन डबल इंजीन म्हणटा पूण हें गोंयचें सरकार कसलें इंजीन घेवन चलता हो एक मोठो प्रस्न चिन्न आमच्या मुखार हांगा उप्रासता. केंद्र सरकारान स्थापन केल्ले प्रोग्रेसीव रिवर ऑथॉरिटी फॉर वेलफेर एन्ड हार्मनी म्हटल्यार प्रवाह जो आमचो मुखेलमंत्री परत परत गोंयकारांक सांगतालो की प्रवाहाची स्थापना जाल्या उपरांत आमची म्हादय आमकां मेळटली. हेच ते प्रोग्रेसीव रिवर ऑथॉरिटी फॉर वेलफेर एन्ड हार्मनी. July 4 ते July 7 2024 ह्या कालावधीन जी पळोवणी थंय जाली ती फक्त
मादे खोऱ्याचो अभ्यास करपाक तेची जाणीव करून घेवपाक आसली अशें विधानसभेन जाप दिल्ली. पूण जेन्ना तुमी इन्स्पेक्शन करोना फक्त म्हादय खोरें कितें आनी खंय कितें आसा हें जाणीव करपाक गेले जाल्यार तुमकां हें इन्स्पेक्शन तुमी केलें केन्ना आनी थंय कांयच बांदकाम जावंक ना हें तुमी खंयच्या आदाराचेर सांगूंक शकतात? हें तेचो पुरावो ह्या एलेक्यून हांगा तेंच्यांनी दिला. मुखार वयता आसतना आमी गोंयच्या जनतेक तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की काँग्रेस पक्षाच्या आमदारांनी 19 जानेवारी 2023 ह्या दिसा म्हादयचेर विधानसभेन चर्चे केल्ल्या सरकारी ठरावाक 5 दुरुस्ती सुचोवण्यो सुचयल्ल्यो. त्यो सुचोवण्यो मांडलल्यो. आतां त्यो कसल्यो? कळसा भांडुरा प्रकल्पाक दिल्लो DPR फाटीं घेवचो, एक. दुसरी सुचोवणी काँग्रेस पार्टीच्या आमदारांनी केल्ली, कर्नाटकाक म्हादय खोऱ्यांत काम चालू करपाक केंद्र सरकारान कसलीच मान्यताय दिवप ना. तिसरी सुचोवणी, म्हादय नदीचेर बंदारे बांदपाचें काम गोंय सरकारान ताबडतोब हातांत घेवचें. चवथी सुचोवणी आमी केल्ली, म्हादय अभयारण्य जें अभयारण्य आसा ताका व्याघ्र क्षेत्र टायगर रिजर्व म्हणून जाहीर करचें. आनी पांचवें आमी जें सजेशन दिल्लें, केंद्र सरकारान जर 15 दिसां भितर हो DPR फाटीं घेतलो ना जाल्यार सगळ्या 40 आमदारांनी सामुहीक राजिनामे दिवचे गोंयच्या हिता खातीर, आमचे म्हादयच्या हिता खातीर. ह्यो सुचोवण्यो आमच्या आमदारांनी केल्ल्यो. केंद्र सरकारान जी स्थापन केल्ली प्रवाह अधिकारिणी, गोंयचें हीत जपपाची ना, हितून कांयच जावपाचें ना. आनी देखूनच काँग्रेस पार्टीन हे त्या संबंदीक कांय सुचोवणी करूंक नासली, कित्याक हो प्रवाह खंयचे दिशेन व्हांवतलो, ह्या फ्लोआन गोंयांक कितें फायदो जातलो हें आमकां खबर आसली. कांयच फायदो जावपाचो ना, कित्याक आयज तेचे आमकां परिणाम दिश्टी पडटा. ह्या प्रवाहांतल्यान आयज गोंयांक कितें फायदो जाता हे परिणाम आमकां दिश्टी पडल्या आनी आमकां खबर आसली हितून कांयच जावपाचें ना. आनी त्याच खातीर ह्या विशयाचेर आमी तेंकां सुचोवणी दिवंक नासली. दुर्दैवान भाजप सरकारान आमची एकूच सुचोवणी मान्य केली, DPR फाटीं घेवपाची जी दुरुस्ती आसली ती तेंच्यांनी स्विकारली आनी हेर 4 तेंच्यांनी भायर आयल्यो. आनी तेंच्यांनी उदक वेवस्थापन अधिकारिणी म्हणजे प्रवाह स्थापन करपाचो मुद्दो ठरावांत तेंच्यांनी दाखल केलो. आयज तेचे परिणाम आमकां कितें ते दिश्टी पडटात. आतां हें जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना हे जे ठराव आसले तितून काँग्रेस पार्टीन जे कितें दिल्ले 5 सुचोवण्यो तेचोय पुरावो हांगा आमचे कडेन आसा. म्हणटा ते भ्रश्ट, ते कोणो नासलले, ते भिजूड, हेच्या फाटल्यान आधार आसा. कित्याक हेंच्यांनी कसलेंच इन्स्पेक्शन करूंक ना. हेच सांगता की थंय इन्स्पेक्शनाक गेल्या उपरांत थंयसर आमकां त्रास करता, अधिकाऱ्यांक अटक जाता, अधिकाऱ्याचे फाटीक लागता. म्हणजे तुमी भिजूड, तुमचें डबल इंजीन सरकार केंद्र सरकाराक आसा, त्या सरकाराच्या आधारार तुमी हें सगळें कित्याक करिना? तुमकां कसलो भंय? तुमी सरकार, केंद्र सरकारान तुमचें सरकार आसा, कसलो भंय? आमची मांय, आमची आवय, आमची जिवनदायिनी तेचें रक्षण करपाक जर तुमकां प्राण सुद्दां गेले जाल्यार भंय दिसूंक जायना. तुमी म्हादयचेर उपाट पयसो खर्च केल्लो आसा. शिश्टमंडळा व्हरच्या खातीर मुखेलमंत्री, मंत्र्याची भोंवडी, हेरांच्यो भोंवण्यो, ह्यो जर आमी हिशोब केलो 2012 जर ह्या विशयाचेर एकंदरीत हिशोब केलो, हेंच्यांनी पयशे कितले मोडल्या हे जर आमी पळयले जाल्यार तोय हिशोब, हे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसा. तो हिशोब जर आमी पळयलो जाल्यार शिश्टमंडळा खातीर मुखेलमंत्र्याची भोंवडी, मंत्र्याची भोंवडी, हेर अधिकाऱ्यांची भोंवडी, हेंच्या जेवणाचेर, ट्रॅव्हलिंगाचेर जो खर्च जाला तो 63,61,000 फक्त भोंवडी येवपाक आनी वचपाक. हेचो परिणाम कितें? हेचो फायदो कितें? कांय ना, आजून मेरेन तरी कांय ना. कित्याक मंत्री उत्तर दिता, आय एम नॉट अवेर.
कितें जातलें आमकां केंद्राचेर विश्वास आसा. सुप्रीम कोर्टान आमची केस स्ट्रोंग आसा. आमी वेळा वेळार इन्स्पेक्शन करता. विधानसभेन सांगता इन्स्पेक्शन करूंक ना, जावंक ना. विधानसभेन सांगता इन्स्पेक्शन आमचें जाता, बट कितें खरें आनी कितें फट कांयच तेंचो हिशोब ना. तेच्या नंतर कायदेशीर लड्याचेर, म्हादय विशयाचेर कायदेशीर लडो दिवपा खातीर आतां मेरेन जो ह्या सरकारान खर्च केला तो खर्च जावन आसा 12,44,00,000. 12,44,00,000. तुमकां जर एग्जॅक्ट फिगर जाय जाल्यार तो हांव दिवंक सोदतां. 12,44,77,912 रुपया हे कायदेशीर लड्या खातीर खर्च केल्लो गोंय सरकारान. आनी हेचे भोंवडेचेर जो एग्जॅक्ट फिगर आसा तो 63,61,502 रुपया. सरकारानूच हे आंकडे दिल्ले आसा. सो इतलो जेन्ना तुमी खर्च करतात पूण तेचो परिणाम कितें, तेचें फळ कितें गोंयांत, हें आमकां अजाप दिसता. सो हें सरकार फट उलयता. 2023 मेरेन कसलीच पळोवणी करूंक ना विधानसभेच्या उत्तरांत सांगता. आनी हेच विधानसभेन मागीर सांगता जावं पत्रकारांक मागीर सांगता की वेळा वेळार आमी इन्स्पेक्शन करता, थंयच कांयच बांदकाम चलना. तुमी जेन्ना इन्स्पेक्शनूच करिना, तुमचे कडेन इन्स्पेक्शनाचो कसलो रिपोर्टूच ना, जाल्यार खंयच्या आदारार तुमी सांगूंक शकतात की थंयसर कसलेंच बांदकाम चलना? हें तुमीच सांगतात. तुमीच एक उलयतात, तुमीच दुसरे उलयतात. तुमीच सांगता आमकां खबर ना, तुमीच सांगता आमकां हेचेर विश्वास, आमकां तेचेर विश्वास. चलना कितें? तुमी हो विशय, म्हादयचो विशय गंभीरतायेन धिटायेन घेवपाची गरज आसा. जो मंत्री ह्या खात्या खातीर नियुक्त केल्लो आसा त्या मंत्र्यान अभ्यास करचो, त्या मंत्र्यान धाडस दाखोवचें, त्या मंत्र्यान जी जबाबदारी स्विकारलेली आसा ती जबाबदारी तेणी पूर्णपणान पार पाडची. असली वेग आन्सरां दिवन ही आमची म्हादय हांगा वाटावपाची ना. आमी मागणी करता सरकारा कडेन की म्हादय विशयाचेर तुमी अशे न्हिदोन रावूं नाकात. तुमचे निद्रिस्तपणां गोंयचो सत्यनाश करतली. तुमच्यो प्रायोरिटी भ्रश्टाचार, हिल कटींग, लँड कन्वर्शन, होलसेल नोकऱ्योच्यो विक्री, हें सगळें फाटीं दवरात. आनी प्रायोरिटी आमची म्हादय, आमची जमीन, आमच्यो न्हंयो, आमचे दोंगर, आमचे फुडार, आमचे युवा, आमच्यो नोकऱ्यो, आमची घरां, आमचें गोंय, ही प्रायोरिटी दवरून काम करात. लोकांचो श्राप लागतलो तुमकां. तुमी जर असली कामां केलीं की आमकां कांय खबर ना, सरकार जर न्हिदोन रावलें, सरकाराचें इंजीन जर जें फेल जालां तें फेलूच उरलें, जाल्यार गोंयचो सत्यनाशूच जातलो. आनी एका सर्वस्वी जबाबदार हे गोंयचे भारतीय जनता पार्टी आसतले. एका सर्वस्वी जबाबदार हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हे सरकार, ज्या सरकाराक कोणो ना, जे सरकार भिजूड जावन आसा, जे पळपुटे सरकार जावन आसा, जे भितरे सरकार जावन आसा, ज्या सरकाराक जबाबदारी नासले सरकार आसा, ह्या सरकाराची ही जबाबदारी आसतली. आमची म्हादय, आमची जीवनदायिनी, आमच्या लोकांचे जीवन दिवपी ही आमची म्हादय, हिचे रक्षण करप हे आमचे आमी काँग्रेस पार्टी कर्तव्य समजता. आणि आम्ही आमची बारीक नदर या सरकाराचेर लागून असतली. हे सरकार या विषयाचेर किती करता, खंयचे दिशेन वयता, कितें हांचो निर्णय आसा, ह्या सगळ्या विशयांचेर आमची नदर आसतली. ह्या सरकाराक आमी शिटकावणी दिता की तुमी ज्यो प्रायोरिटीज जाय तुमी घेवन मुखार वचपाक सोदता, जितून तुमी पयशे लुटपाक सोदता, सगळी लूट चलयल्यात, ती लूट बंद करात. आनी गोंय सालवार करच्या खातीर, गोंयची म्हादय आमची राखपा खातीर जी पावलां उबारूंक जाय ती पावलां उबारात. फटींग उलोवपाचें बंद करात, भ्रश्टाचार बंद करात, आनी गोंय मुखार कशें वयतलें, मोय गोंय सालवार कशें जातलें हेचेर तुमी लक्ष केंद्रीत करा. आमी हेच्या पयलीं सांगलां, कर्नाटक आपणा परीन झगडटले. आमी काँग्रेस पार्टी म्हण आनी गोंय म्हण आमी आमचे म्हादय खातीर झगडोंक जाय, आनी तें झगडत आमी येयल्ले आसा.
आज केंद्रान सरकार नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, गोंयान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा। आतां हितून फुडाकार कोणी घेवप? फुडाकार कोणी घेवप? आमी काँग्रेस पार्टीन सदांच हवेस दाखयला, आमी विश्वास दाखयला, आमी सांगला गोंयच्या सरकाराक की तुमी फुडाकार घेयात, प्रधानमंत्र्या कडेन सगळ्यांची मिटींग करात, जे करूंक जाय ते करात, आमचो पुराय तेंको आसतलो। जे कितें ऑफिशियल करपाक जाय, सरकार म्हणून जी जबाबदारी गोंयच्या सरकाराक पार पाडपाक जाय, जे पयले पावल जर कोणी मारपाक जाय ते गोंयच्या सरकारान, गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान जे पावल मारपाक जाय, त्याच्या पावलार पावल धरून आमी म्हादय खातीर मुखार वचपाक आमी सदांच तयार आसले, सदांच तयार आसा आनी मुखारूय तयार आसतले। निश्चित रुपान आमी आमची झगडी आसा, आमची झूज जे आमचे गोंया खातीर आसा आनी म्हादय खातीर आसा, ते झूज आमचे चालूच उरतले। थंय काँग्रेस सरकार आसा म्हण आमी फाटी सरचे ना। आमकां आमची म्हादय, आमचें गोंय हें प्रिय आसा, आमकां तेची कितलें म्हत्व आसा तें आमकां खबर आसा। खंयच काँग्रेस पार्टी फाटी उरची ना।